नुस्तें उजरावपाक येना काय नजो भियेनाका. आयच्या व्लॉगान हांव बांगडो कसो दोन तरेन उजरायता ते दाखयता. बाजारांतल्यान हाडलेल्या बांगड्या मदले दोन मोठे बांगडे हांवें सायडीनूच काडून दवरलेले. ते दोनूय उजरायतलो आनी भाजून खातलो म्हूण. पयलीं हांवें दोनूय बांगडे ते बरे तरेन धुले, सुरयेक धार काडली आनी लागलो कातरपाक. पयलो बांगडो हांवें गाल आनी बोडीक धरून उजरायतलो म्हणून डिसायड केलें. नुस्तें उजरावपाक हांवें पयलीं भायली ती बांगड्याची कोल्लां हांवें पयलीं तासलीं आनी सायडीची पाकटां हांवें कातरून सायडीक उडयलीं. उपरांत शेपडी ती ताची तासून कातरली आनी मागीर लागलो साफ करपाक पोटाचें भाणें. तर बांगड्याचें पोट आनी तोंड साफ करतलो जाल्यार पयलीं म्हटल्यार ताची गालमुणाची सगळी जोड्यो ज्यो आसात त्यो कापून कातरलेली गालमुणां घट धरून स्लोली ओडून तें साफ करचें पडटा आनी निमाणें बरेंच उदक मारून तें पोट धुवचें. आनी ह्या तरेन हांवें गालां आनी बोडका सयत पयलो बांगडो उजरावन कुशीक दवरलो. दुसरो बांगडो हांवें बोडीक आनी गालां कातरून उडोवन सुटी केलेलो. दोनूय बांगडे उजरायतात तातूंत व्हडलें डिफरन्स कांय ना. पयलीं बांगडो जसो सुटी केला तसोच पयलीं पाकटां, शेपड्यो, भायली कोल्लां ताची साफ करप आनी उपरांत पोट साफ करच्या पयलीं दोनूय ताची गालां आनी बोडीक कातरून कुशीक उडोवप आनी मागीर गालमुणाक धरून स्लोली ती गालमुणां ओडून पोटान आसा तितलें साफ करचें आनी बोट घालून कितें उरलां जाल्यार तें साफ करचें आनी निमाणें उदीक मारून पोटान म्हेंव आसा तितलोय साफ करचो. आनी ह्या तरेन हांवें दोनूय म्हजे बांगडे उजरायले. एक बांगडो बोडका सयत आनी दुसरो बोडीक नासतना. नुस्तीं बरीं उजरायलां कशें दिसता जाल्यार लायक, कमेंट आनी शेअर करपाक विसरो नाकाय. रील ताका शेअर कर जाका नुस्तें आजुनूय उजरावपाक येना. आतां ह्या कुशीक काडून दवरता. ताका आतां मीठ लायतलो. सांजचो मागीर भाजपाक मातशें मीठ लावंक जाय हाका आनी उपरांत रेशाद मसालो घालून भाजतलो. तर मागीर सांजचो जेन्ना भाजता तेन्ना परतून रिकॉर्ड करता मागीर तुमकां दाखयता. फुडल्या व्लॉगान हांव रेशाद बांगडो कसो भाजता पळयतलोय जाल्यार बेगीन फॉलो कर आनी मेळचें नेक्स्ट व्लॉगान. गुड नायट.